फालसकाटो म्हणटा पळय थंय आतां लोक बसल्या असोच विशय मिराबागांव जाल्लो आनी आतां तुवें विचारला संकेता आमी की हे 7, 8, 9, 10 अशे कितले दीस वाडत वयतले अशें दिसता तुमकां काय सरकारान तेजेर ताबडतोब निर्णय घेवचो? कशें आसा हे सावड्डे मतदारसंघाक BJPचो बालकिल्लो लोकांक ते ग्रांटेड घेतात ते आमचेच कांय जावपाना जो पर्यंत तांकां बाकीचे लोक येवन एप्रोच जायना तो पर्यंत ते एट्रॅक्ट जायना ते पळयता लोक कितलेशे हांकां सपोर्टा येता ते मिराबागांक तशें जालें जेन्ना लोकल 2-3 म्हयने आवाज करपाक लागले ते कांयच रिएक्शन मेळना जेन्ना ऑपोजिशन एक्टिविस्ट सगळी एक जावन येयले तेन्ना खंय तरी तेंचे असर पडलो तेन्ना इमिडिएट तांकां सीएमान आमचे कॅप्टन विराटो अमित पाटकरा फुडें आमी तांकां एप्रोच केले तेन्ना खंय तरी सीएम रिएक्ट जालो आनी खंय तरी तांचो फोटो सीएमार टेबलार पावलो तेन्ना खंय तरी तांकां फक्त मताचो भंय पडलो खंय तरी आमदारां खंय तरी मुखार हांगा मायनस आयत हे हेजेर त्या इंटेन्शनाचेर लोकांक तागडे घालतात आनी ते तागडेचेर ते मुखाल्ली लोकांनी काम करतात जेन्ना लोकां फुडें जेन्ना एकवट येयना तो पर्यंत ते लोकांनी कसलीच काम करना आनी मेन कितें हांगा गांवांत 2 ग्रूप करपाची हांकां पयलींच्यान संवय आहा जो जेन्ना BJP सत्तेर येयल्या तेन्नाच्यान हेणी गांवांक 2 ग्रूप केल्या आनी तेन्ना गांवाची प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक लेट जाता तें कारण हें आतां तुमी आयकलां की तांकां फाल्यां शेनवारा आपयल म्हणून तुमी कितें सांगपाक सोदता सीएमाक? कशें आसा हे गांवांक हांवें लागींतल्यान एप्रोच आहा हांव अमित पाटकर सर जेन्ना तरमार प्रोजेक्टाची प्रॉब्लेम जाली तेन्ना हांगा 2 जाण IIT एज्युकेशन घेतले भुरगे आसा हांव खरें तांकां वालोर दिता हे बारीक विलेजी जावन तेणी ती IIT केल्या आनी हांगची जी थोडी भुरगीं आहा ती एज्युकेटेड आहा त्या एज्युकेटेड भुरग्यांनी खंय तरी हो विशय मिडिया कडेन मांडून हो खंय तरी मुखार हायलायट जाला म्हणून सगळे आयज एप्रोच जाले हांगा तांकां हे बारीक लोकां कडेन तेंगे हे जायना बरेंच एप्रोच जायना कित्याक तांकां एज्युकेटेड मनीस जाय खंय तरी तेंचे कानार ते शब्द बसपा जाय की खंय तरी ही मुखार ती एप्लिकेशन घालून खंय तरी आमकां माल पडटा काय ह्या हिशोबाचेर तेणी तांकां जोखले आनी खंय तरी आयज सगळे लोक हांगा पावले आनी आयज सरकार खंय तरी हेंचे वटेच्यान एट्रॅक्ट जाला म्हाका दिसता हे 2024 ही घाण चालू आहा सीएमाक इतलें सांगपाक सोदता जी तुजी गव्हर्मेंट मशिनरी ही धारबांदोड्या तालुक्या आहा ती टोटल फेलियर आहा कोण हांगा सारकें काम करना फॉरेस्ट गार्ड सारकें काम करना फॉरेस्ट गार्ड तर सारकें काम करतालो जाल्यार तो केबल पावनासलो थंय आज तेका तो काडची पडलो काडलो दिसता न्हू ते केबल हय बाकीचे जे तलाटी आसता पळय ते तलाटी कांय काम करना हांगा तेंचेर कोणाचें लक्ष ना ह्या मतदारसंघात जे BJPचे जे वर्कर आहा तांकां आमदाराक काळ म्हणल्यार राग येता हांगा लोक पोटांक घाण पडून मेल्या कोता येता पूण आमदाराक काळ म्हणपा येना हे तेंचे आयज मंडळ अध्यक्ष ना हांगा हांव वालोर दिता त्या पंचाक ते खंय तरी येवन लोकां मदीं रावला ना जाल्यार ते पंचाक सुद्दां आडोवन दवरतात तूं वचनाका अशें करून तेणी सगळे कडेच्यान लोकांक वाट लायल्या असली ही दादागिरी चल्ली आनी ही म्हाका दिसता हे गणेश गांवकाराच्या 10 मिनटान हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाता हो व्हडलो कोर्टां व्हरून लढोवन दवरपाची गजाल ना तेणी पोएट्रीची हे केल्लें हांगा परमिशन घेतलें हांगा तो रेंडनिंग प्लांट आसता तेज्यान कलेक्टरा सांगून काडपाक जाता पावर आसा आनी तूं गोंय राज्याचो सभापती जाल मरे आतां तुका तर इतलें जर बरें आसतलें जाल्यार किल्लबाले व्हरोन घालपाक लाय तो प्लांट वास तर येयना जाल्यार इतले दीस तांकां बारीक समाजातूं हांगा बसयता रस्त्यार तुका तेणी एकदां निवडून हाडलो परत तुका लोकांनी जागो दाखयल्लो परत हाडलो तरी आसतना लोकां फुडें खेळटा म्हळ्यार हें कितें चलना आमदारालें.